कितलीशींच स्कुलां कितलीशींच कॉलेजां जवळ जवळ 9 म्हयने बंद आशिल्ले आनी ऑनलायन एज्युकेशन चालू आशिल्लें. ऑनलायन एज्युकेशनाक खुद्द मुख्यमंत्री त्या वेळार आमी ओपोजिशनाक आसताले त्या वेळार आमी म्हणटाले की ऑनलायन एज्युकेशनाक कनेक्टिविटी ना म्हणून आनी त्या खातीर जो कारवार युनिवर्सिटी ऑनलायन एज्युकेशनाचेर करतालो तातूंतल्यान एज्युकेशनाची लेवल जे आसा ते थोडे घसरलेले आसा. पूण डेफिनेटली गोवा युनिवर्सिटी कॅन रिबिल्ड इट विदीन अनदर 2 years. आनी म्हाका दिसता तिचे जे हे घसरलेले आसा ते फुडल्या 2 वर्सां ती परत रिबिल्ड करून आतां कोवीड सोंपिल्ल्या कारणान 100% गोवा युनिवर्सिटीचो नंबर 30 सकयल. So it can be because of COVID implications. It is because of number of questions. COVID, online education, हाका लागून जे कितें आसपाक जाय आशिल्लें तें नाशिल्ल्या कारणान नॅचरली तो इफेक्ट युनिवर्सिटीचेर जालो. खंयच्याय इश्कोलांतलो भुरगो जेन्ना ऑनलायन एज्युकेशन त्या कडेन जर कनेक्टिविटी ना त्या भुरगो जेन्ना ऑफलायन वता आनी एग्जामी बसता तेन्ना ते गोश्टी घडटा. Okay. So in coming days, we will see that that Goa University will come. Definitely, I'm sure. आता जे नवे हे आसा ते डेफिनेटली 25 सकयल ते हाडटले. नेका रिपोर्ट दिल्लो तितून तेंच्यांनी सांगला की जे स्टाफ्स आसा ते कमी आसा किंवा फॅकल्टी नाही त्याच खातीर म्हणटा ऑनलायन हे जवळ जवळ 2 वर्सां स्टाफूच व्हरपाक मेळनाशिल्लो. 2 वर्सां अशी परिस्थिती जाली स्टाफ कित्याक घेवचो असो प्रश्न निर्माण जालो. इवन गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा, गोवा पॉलिटेक्नीक कॉलेज आसा, ही एफिलिएटेड टू युनिवर्सिटी. सो सगळ्याचो प्रॉब्लेम आसतो तो फक्त गोवा युनिवर्सिटीचोच न्ही. एज्युकेशन ह्या फिल्डान भारतभर प्रॉब्लेम ना तो वर्ल्ड आसा. आतां युक्रेनाक कितें जालें सगळीं भुरगीं मेडिकलाची भारतांत येयली. सो अश्यो गोश्टी खूब आहा. Okay.